Hello, this is Adeline and you're watching in Goa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant announced that from 1st April, the government will bear the service tax deducted from the GHRTC employees' salaries. Additionally, a salary hike of 3,000 to 5,000 will be implemented next month. Employees will also be entitled to 6 months of paid maternity leave. Those with clear records will be made permanent after completing a 2 years prohibition period. हे ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन बाब दीपक हाणें सांगला त्या प्रमाणे अक्षरशः 300 ते 400 भुरग्यांनी सुरू केल्ले आनी म्हणजे सुरू करता आसतना सुद्दां इतक्यो मारामारी म्हणजे तांकां कदाचित याद नासतली 4,000चो पगार GRESान मेळटालो तो आमी तुमकां 8,000 रुपया पर्यंत पगार दिता हे म्हणून जेन्ना सुरू केलो म्हणजे 4,000 मेळटालो आनी तो तांकां फक्त गव्हर्मेंटात घेवचे आनी गव्हर्मेंटान आमकां काम दिवचें म्हणून तेंच्यांनी तेन्ना स्ट्रायक केलो आमी सांगलें ना गव्हर्मेंटात घेवप हें शक्य ना कारण आता जर तुम्ही पळयलें गव्हर्मेंटात घेतलें आसत जाल्यार स्टाफ सिलेक्शनाची एग्जाम दिवची पडटली आसली 6वी पास आनी 8वी पास ह्या भुरग्याक केन्ना नोकरी मेळची नासली आज आमी जे काम करता हे काम करपा खातीर खंय तरी सायडीकच्या स्टेटींतल्यान हे सगळे भुरगे येताले आमी जर हे काम करूंक नासले जाल्यार गोंयचेर कितल्या मोठ्या प्रमाणात 4,000 लोक हे भायले येतले आसले त्यांच्यो फॅमिली हांगा सेटल जातल्यो आसल्यो आनी ते काम ते करतले आसले आनी आमचे हे भुरगे गांवांतले गांवांतूच उरतले आसले कोणूच हे काम करूंक पावचे नासले पण आमचें विजन आशिल्लें हे आमचें विजन कितें तर स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग प्रत्येक भुरग्या खातीर स्किल करप ताका प्रमोट करप आनी ताका बरें काम करूंक शिकोवप आनी तेंय बी कशें तर ताका सेक्युअर्ड जॉब दिवप आमी म्हटलां की तुमकां मेळिल्ली नोकरी ही टेम्पररी नोकरी न्ही ही नोकरी जी आसा ही परमनंट नोकरी आनी म्हणून आज हे सगळें सांगता आसतना तुमचो आतां पर्यंत बऱ्याच जाणांक दिसतालें नोकरी मेळ्ळी काय बऱ्याच जाण विचारताले ती टेम्पररी नोकरी म्हाका कित्याक काय म्हणून ही टेम्पररी नोकरी न्ही 2 वर्साचो प्रोबेशन पिरियड सोंपल्या उपरांत जो भुरगो सिन्सियरली जेचे खंयसरूच एबसेंटिजम ना जेचेर कसलीच केस जावंक ना जेचेर कसलीच कंप्लेन जावंक ना तो ऑटोमॅटिकली 2 वर्साच्या उपरांत ह्या कॉर्पोरेशनात परमनंट स्टाफ आसतलो हें आयज हांव जाहीर करतां आनी ते हे सगळे परमनंटली स्टाफ जातलो आनी परमनंटली स्टाफ जाल्या उपरांत ताका वेगवेगळ्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसा पळय न्ही त्यो वेगवेगळ्यो फॅसिलिटीजूय मेळटल्यो आमी आतां पर्यंत म्हणजे खूब जाण म्हणजे इररेग्युलर्स ह्या कॉर्पोरेशनान खूब मोठ्या प्रमाणात आसताले बट जो पर्यंत म्हणजे जर कोण इररेग्युलरिटी आसलो जाल्यार तो 2 वर्सांनी जावंक शकचो ना ताका परत आनी 1 वर्स जो आहा पळय न्ही आनीक प्रोबेशन करचो पडटलो म्हणून आपली सर्वीस कितली सिन्सियरिटीन आनी हितूर करपाची ते आपूण प्रत्येकान ठरोवचें पडटलें दुसरें तुमकां जी लीव म्हणजे 15 दीस कितें तरी 8 आय थिंक 7 दीस कॅज्युअल लीव 15 दीस तुमकां प्रिविलेज लीव ही तुमकां ऑलरेडी मेळटा हाज्या भायर आमी मॅटर्निटी लीव दिवपा खातीर आनी मॅटर्निटी लीव जी तुमकां दिवपाक जाय इट इज फॉर द 3 मंथ्स या 6 मंथ्स 6 मंथ्स मॅटर्निटी लीव हाज्या फुडें सगळ्या महिलांक कंपल्सरी मेळटली जेंकां इलिजिबल आहा ती आनी त्या इलिजिबल आसलेल्या महिलांक पेड लीव मेळटली हांव तेंच सांगता कारण आतां पर्यंत ह्या कॉर्पोरेशनाक जो दुय्यम दर्ज्यांत पळयताले त्या दुय्यम दर्ज्यांत पळोवपाची गरज ना आमी ताका एट पार विथ द गव्हर्मेंट स्टाफ हाज्या बरोबर हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा म्हणून हांवें म्हटलें की 2 वर्सां कंप्लीट जाल्या उपरांत कन्फर्मूय जातले आमी आतां पर्यंत पळयताले की फाटलेय फावटी हांवें डिक्लेअर केलां की जो 3 वर्सां ह्या म्हणजे 2 वर्सां प्रोबेशनांतली आनी 1 वर्स कन्फर्माचें अशी जी 3 वर्सां कोण कंप्लीट करता त्या भुरग्याक आनी ताची एज रिलॅक्सेशन बाय गिवींग 5 इयर्स जो युनिफॉर्म सर्विसीस म्हणजे खंयच्यो तर आमी पुलीस सर्वीस आसतली फॉरेस्ट गार्ड आसतले किंवा आमच्या फायर गार्ड आसतले ह्या तिनूय डिपार्टमेंटांनी 10% इज रिजर्व फॉर ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन्स जे आमच्या ह्या डिपार्टमेंटांतले स्टाफ तांची फिजिकल फिटनेस आनी त्यांची रिटन एग्जाम क्लियर करतले ताका वेगळो 10%चो कोटा ह्या कॉर्पोरेशनाक आमी रिजर्व वयतलो त्या पद्दतीचे ऑलरेडी नोटिफिकेशन्स काडला म्हणून आपली फिटनेस हांवें कित्याक सांगता कारण तुमकां बाकीच्या लोकांक जर 25 वर्सांचेर पुलीस जावपाचो चान्स आसा जाल्यार तुमकां 30 वर्सांचेर पुलीस जावपाचो चान्स आसा आनी तो ऑपॉर्च्युनिटी ही तुमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय बाय किपींग युअर फिटनेस दीपक म्हाजे कडेन ग्रावंड मागतालो हांवें गुरूक सोमतेच सांगलां एप्लिकेशन कर आनी ग्रावंड तुका घेवन उडय आमी परमनंटली तुमकां प्रॅक्टीस आनी हें करपा खातीर परमनंट ग्रावंड दिवपाकूय आमी तयार आसा आज खोशेची गजाल आनी एक तुमकां सांगता
तुमच्या पगारात फुडल्या म्हयन्यांतल्यान आमी GST कट करताले तुमचो, वीच इज GST इज एन 18% GST सर्वीस टॅक्स तुमकां लागतालो. हांवें पयर म्हज्या लक्षान येयना फुडें सांगलें सरकारी गव्हर्मेंट एम्प्लॉइजांक सर्वीस टॅक्स लागना, भले तुमी सर्वीस दिता बट ती सर्वीस टॅक्स जो आसा पळय गव्हर्मेंट फारीक करतलो तुमच्या पगारान 3 ते 5 हजार रुपया. हाज्या मदीं सगळ्यांच्या पगारान फुडल्या म्हयन्यांतल्यान वाड जातली. हाज्या फुडें सगळ्यांचो सर्वीस टॅक्स सरकार पे करतलो. सर्वीस टॅक्स हांवें सरळ सांगलां, कारण आमचे भुरगे जर काम करता, इतले कश्टान काम करता आसत जाल्यार तो सर्वीस टॅक्स आमी पे करता, आमी बेर करता, सरकार बेर करता. तो सर्वीस टॅक्स तुमी बेर करपाची गरज ना. म्हणून म्हणजे 3,000 पासून 5,000 रुपया पर्यंत ज्याची जशी सॅलरी आसा तशी सॅलरी तो वाड जातलो. फुडल्या वर्सा तुमकां इन्क्रिमेंट मेळटलो. आमी पळयता, हांवें गुरुदासाक सांगलां की इवन दो कॅल्क्युलेशन करून जाता जाल्यार फाटलेय बी तुमकां रिवर्स दिवपाक मेळटा आसत जाल्यार फाटले सुद्दां पयशे तुमकां परत दी म्हणून. हांव फक्त घोशणा करिना, तुमकां कळपा खातीर सांगता, त्या घोशणाचो फायदो घेवपाक तुमकां कळपाक जाय म्हणून हांवें सांगलां. म्हणजे सेफ अँड सेक्युअर्ड गोवा दवरपा खातीर सिन्सियरिटी इज इम्पॉर्टंट. सेफ अँड सेक्युअर्ड गोवा फक्त पुलीस दवरिना, सेफ अँड सेक्युअर्ड गोवा आमचे GHRDCचे स्टाफूय दवरता. आनी आय फील प्राऊड जेन्ना आमचो एखादो भुरगो एखाद्याचो मोबायल शेणलेलो, एखाद्याची पर्स शेणलेली, एखाद्याच्या पर्सीन असलेले पयशे 1 लाख रुपया सुद्दां जरी आसलो परत व्हरून हँडओवर करता पुलिसा कडेन आनी ताका ते दिता, तेन्ना म्हाका प्राऊड फील जाता. हय, तो आमचो सेक्युरिटी आसा GHRDCचो. ही सिन्सियरिटी सदोदीत तुमच्यान आसची. आनी जेणे करून हांवें फाटले फावटी जशें डिक्लेअर केल्लें, तुमचें स्किलिंग, रिस्किलिंग आनी अपस्किलिंग जावचें. तुमी शिकत रावचें हें गरजेचें आसा. आमची एज जाली म्हणजे 40 वर्सां जाली किंवा 50 वर्सां जाली म्हणजे आमचें शिक्षण सोंपलें न्ही. घडये कदाचित आपल्याक उमेद आसली शिकपाची, बट आपल्या परिस्थिती खातीर तेन्ना आपल्याक शिकूंक मेळूंक ना. बट ही संद आसा तुमकां शिकपाची. आनी म्हणून आमी म्हटलां की एन्युअली 10,000 रुपया पर्यंत तुमची एक्चुअल फीस आसा ती फीस आमी पेड करतले. जो कोण 8वी जाला, 6वी जाला, तेकाय बी डायरेक्टली जर एग्जामीक 10वेचे तो बसूं शकता. आयदर इग्नोचे आसतलो, गोवा बोर्डाचे आसतलो किंवा बाकीची एग्जाम, खंयचीय करस्पॉन्डन्स एग्जाम आपल्यो ड्युटी डिस्टर्ब न करता तेणी आपली 10वी करची, आपली 12वी करची, ओके, किंवा तेणी आपलें ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करचें. ताजी एन्युअली फीस ग्रॅज्युएशन करपाक जरी 3 वर्सां लागली, 3 वर्सां जरी लागली तेका, ओके, जाल्यार त्या 3 वर्साची फीस अप टू 10,000 रुपीज पर्यंत सुद्दां ही सरकार पे करतले.